देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक सोमी जेजू आज 72 जाणांक नेमता आनी एका शहराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगांक एकान धाडटा. पूण धाडच्या पयलें तो तांकां सांगता पिकावळ यथेश्ट आसा पूण वावराडे थोडेच देखून पिकाच्या धन्या लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडे धरच्याक मागा. मोई मोगाच्या भाव भयणीनो, आज सताची शुभ वार्ता प्रगट जायना. जायतलो लोक चड आनी चड लोक क्रिस्तांव लोकूच म्हूण येत सडावत जावन सगळो काळोखांत आसा. त्या काळोखांत आसलेल्या त्या सैतानाच्या गुलामपणांत आशिल्ल्या त्या लोकांक भायर हाडिचे जाल्यार ही सताची शुभ वार्ता म्हळ्यार देवाच्या राजा विशांत आमी प्रगट करीचे. घराघरांनी वचोन आमी प्रगट करीचे या जेजू क्रिस्ता विशांत. कित्याक म्हळ्यार जायतो लोक नाचाच्या वाटेन वचून आसा. कोणाच्या कुशीन ते तांची वाट आनी तांचे पोईन जावन आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, न्हीज जावन देवान म्हाका आनी तुका विसरलें ही सताची शुभ वार्ता प्रगट करूंक. पूण आज आमकां ही सताची शुभ वार्ता प्रगट करूंक लज दिसता, आमकां भेस दिसता. कित्याक? कित्याक गे म्हळ्यार आमी जेजू क्रिस्ता विशांत जाणा जावं ना. जेजू क्रिस्ता विशांत आमी नेनाव. आमकां लज या जेजू क्रिस्ता विशांत सांगूंक. मोगाच्या भाव भयणीनो, हे देवाचे राज लागीं पावला म्हणून आमकां सांगूंक तूं देवान विसरलें. न्हीज जावन एकलो कोरो पाटलावदार जेजूचो एक मणयारी न्हीज जावन ताचें काम कितें गे म्हळ्यार सर्गीच्या राजा विशांत मात्र ताका सांगूंक. कशें देवान तुजो अती मोग केला. सर्गीच्या त्या सर्व आशिर्वादांनी तुका कशें भरलां. कशें? आज जायत्या लोकांक गुत्तू ना. देवान ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक धाडन नासाच्या वाटेन आशिल्ल्या तुका, मोगाच्या भाव भयणी तुका ताणें सस्नाच्या जिविता कुशीन ताणें आपणटला. ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक धाडन त्या जेजू क्रिस्ता मुखांत तुज्या बदलाक तो कुरसार मेला. तुज्या बदलाक ताणें रगत वरयला. तुज्या बदलाक ताणें तो खांट्याचो मुकुट ताच्या माथ्यार संसिला. म्हज्या बदलाक ताणें ते जरबदांनी मार केल्यात. हें प्रगट करूंक देवान म्हाका आनी तुका विंचला. आमकां गुत्त आसा की पातकाचो सांबाळ कितें जावन आसा. पातकाचो सांबाळ मरण, कोणाचें मरण. पूण देवाचें अपारमीत काकूळट जावन आसा जेजू क्रिस्ता मुखांत म्हाका आनी तुका सोडवून. ही बरी खबर प्रगट करून देवान म्हाका आनी तुका विंचला. मोगाच्या भाव भयणीनो, ही बरी खबर प्रगट करतना जायतलो लोक न्हीज जावन जेजू क्रिस्ता कुशीन घुंवता. मोगाच्या भाव भयणीनो, हे मात्र हाका कितेंय कुडसूंक ना. ही बरी खबर एक ह्या संवसाराचे कितेंय गलीज आसा पळय तें कुडसूंक ना. मोगाच्या भाव भयणीनो, ही बरी खबर मात्र प्रगट करून देवान विंचला. आनी ही बरी खबर जायतल्या जाणांक सासणीक जिवीत दिवंक पावता. जायतल्या जाणांक एक बरवसाची ती भुरगीं जावंक पावता. जायतलीं जाणां काळोखांत आशिल्लीं उजवाडाक येतात. जर तर ही कोण स्विकार करना, तांकां आमी पळयता. जर तर तांचेर अविश्वास आसा, तीं त्या नाचाक पावतलीं. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, म्हाका आनी तुका देवान विंचलेल्या काल्याक गे म्हळ्यार जायतल्या जाणांक ही सताची शुभ वार्ता प्रगट करूंक. देखून आमी आमचे वरस एक नदर घालया. आमी कितें करनासा. प्रत्येक रितीन आमी मागया ह्या एक देवाच्या राजा विशांत प्रगट करूं. जाल्यार व्हड कृपा देव आम्हा समेस्तांक दिवं दी म्हणून आमी मागया. आमेन.